ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. Hallelujah, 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 hallelujah. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುದ್ಧಿಯೇ ಆರಾಧನೆ. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುದ್ಧಿಯೇ ಆರಾಧನೆ. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುದ್ಧಿಯೇ ಆರಾಧನೆ. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುದ್ಧಿಯೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. Hallelujah, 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 hallelujah.
सर्वको यजमानरि आराधने ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರಿ ಆರಾಧನೆ ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ Hallelujah, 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 आज आम्ही ऐकलं देवाचे उतार म्हजो संतोष तुमचे ते भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां म्हणालो जेजू जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो आसा तुका आनी म्हाका आमकां संतोष शांती समाधान दिवंक देखून ताच्या जल्मा थंय देवदूत येवन ही बरी खबर सगळ्या संवसाराक हाडून येता व्हड संतोशाची बरी खबर सगळ्या मनशाक कळाक ती बरी खबर आज खरो संतोष तुका जाय तो तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा जेजू थंय केवल जेजू थंय ताजें उतार आयकून ताका वळखाल्ल्यांक सत मानतल्यांक स्विकार केल्ल्यांक हो संतोष ताणें बसयला तो संतोष तुजें तें जिवीत जाता संवसारी मनीस जें कितें करता संतोष जोडून करता पूण तो संतोष शाश्वीत न्ही क्षणिक पण जेजू ते मेळचो संतोष सदां काळ उरचो आनी बाळचो संतोष देखून कोणाक जेजूची वळख जाल्यार ती संवसाराक आशेनात ह्या संवसाराच्या खंयच्याकच लाभदानात चिटकानात तेंच परत आमच्या उडासाक आमी हाडया कितलीं सोबीत पावलां ती संतोष हाडटल्या दुताची वर्णूंक कोणाक जायत ती सभाय ताच्या उतरांची देखून त्या उतरांत आसा आमकां जिवीत भरून भरून ओमतोच्या मापान आनी तेंचो जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां हाडटा शांती समाधान संतोष आनी मोग आनी मायपास आनी तुज्यान म्हणजे आमचें जिवीत करता उर्जीत आनी नंदन तेंच आमच्या उडासा काडी आनी आमी गावया Sobil Paulaki, Santos Hartele Dotaci, Vărduc Bonac Zaitati, Sobai Tacia Vătraci, Kitli Sobil Paulaki, Santos Hartele Dotaci, Vărduc Bonac Zaitati,
सोबायताच्या उतरांची. घेऊन येता शांती तो, सांगून घेता तुका तो, घोरी घोबारान नेता, सोडवून तुका वासायचा. घेऊन येता शांती तो, सांगून घेता तुका तो, घोरी घोबारान नेता, सोडवून तुका वासायचा. कितली सोबीत पावलांनी संत दूताची, वर्णून कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलांनी संत दूताची, वर्णून कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. गावोन येता सेवको, संदेश धाडटा देवाचो, सर्वांक दिता बरवसो, सस्नापाच्या जिणेचो. गावोन येता सेवको, संदेश धाडटा देवाचो, सर्वांक दिता बरवसो, सस्नापाच्या जिणेचो. कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडटले दूताची, वर्णून कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडटले दूताची, वर्णून कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. दैविक मोग दाखयता, सर्गीची कृपा लाभयता, जिजूचे उजवड चलयता, सर्गीच्या राजाक पावयता. दैविक मोग दाखयता, सर्गीची कृपा लाभयता, जिजूचे उजवड चलयता, सर्गीच्या राजाक पावयता. कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडटले दूताची, वर्णून कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडटले दूताची, वर्णून कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडटले दूताची, वर्णून कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. देखून आज तो संतोष शांती समाधान मोगमाई पास आमी जोडी जाय तर आमी आशे जाय जेजूच्या पांया तळा बसूंक, आमी आशे जाय ताका आयकोंक, आमी आशे जाय ताजें धर्मशास्त्र वय कळनासतना वाचूंक. जोशवाक सयत तें सुतार आयलें, हें धर्मशास्त्र सदांच तुज्या वंटांचेर दवर, दीस आनी रात ताचो नियाळ कर, आनी सो तुज्या कामांनी तूं जैतवन जातलोय म्हणून. ते वेचीक पुता बरी बापाय तान पयस गेल्यार आमकां संतोश आसा की ना, फाटीं येताना आमकां संतोश. त्याच प्रमाणे काळोखांत आसतना आमकां सुटका आसा की ना, उजवाडाक आयिल्ल्या वेळार आमकां सुटका. फटी मारून आमी जियेताना आमकां सुटका आसा की ना, भिरांत खावचें न्ही, केन्ना आमी वय केन्ना आमचे फोटो धरतले आनी आमकां शिक्षा मेळटली म्हणून. पूण सतांत आसा आमकां सुटका, संतोश. आनी जेजू जावन आसा तें सत, तो उजवाड. जेजू जावन आसा तें जिवीत. देखून त्या जेजूक आशेवन लालेवन अत्रेगान आमी गावया गीत वंदे ಒಂದು ಆಶೆ ದೇವ.
ಆಸೆ ದೇವ, ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ದೇವ, ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ. ಬೇರೆ ಯಾವ ಆಸೆಯೂ ಇಲ್ಲ, ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವ ಆಸೆ. ಬೇರೆ ಯಾವ ಆಸೆಯೂ ಇಲ್ಲ, ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವ ಆಸೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ. ನನ್ನ ಕಣ್ಗಳಿಗೊಂದೇ ಆಸೆ, ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯ ನೋಡುವ ಆಸೆ. ನನ್ನ ಕಣ್ಗಳಿಗೊಂದೇ ಆಸೆ, ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯ ನೋಡುವ ಆಸೆ. ನನ್ನ ಕಿವಿಗಳಿಗೊಂದೇ ಆಸೆ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯವ ಆಲಿಸುವ ಆಸೆ. ನನ್ನ ಕಿವಿಗಳಿಗೊಂದೇ ಆಸೆ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯವ ಆಲಿಸುವ ಆಸೆ. ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯವ ಆಲಿಸುವ ಆಸೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ. ನನ್ನ ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಒಂದೇ ಆಸೆ, ನಿಮಗಾಗಿ ಮಿಡಿಯುವ ಆಸೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಒಂದೇ ಆಸೆ, ನಿಮಗಾಗಿ ಮಿಡಿಯುವ ಆಸೆ. ನನ್ನ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಒಂದೇ ಆಸೆ, ನಿಮ್ಮ ಚಿತ್ತವ ನಡೆಸುವ ಆಸೆ. ನನ್ನ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಒಂದೇ ಆಸೆ, ನಿಮ್ಮ ಚಿತ್ತವ ನಡೆಸುವ ಆಸೆ. ನಿಮ್ಮ ಚಿತ್ತವ ನಡೆಸುವ ಆಸೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ. ನನ್ನ ಕಾಲಗಳಿಗೊಂದೇ ಆಸೆ, ನಿಮ್ಮ ಮಾರ್ಗದಿ ನಡೆಯುವ ಆಸೆ. ನನ್ನ ಕಾಲಗಳಿಗೊಂದೇ ಆಸೆ, ನಿಮ್ಮ ಮಾರ್ಗದಿ ನಡೆಯುವ ಆಸೆ. ನನ್ನ ಕೈಗಳಿಗೊಂದೇ ಆಸೆ, ನಿಮಗಾಗಿ ದುಡಿಯುವ ಆಸೆ.
ನನ್ನ ಕೈಗಳಿಗೊಂದೇ ಆಸೆ ನಿಮಗಾಗಿ ದುಡಿಯುವ ಆಸೆ ನಿಮಗಾಗಿ ದುಡಿಯುವ ಆಸೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ನಮನ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ನಮನ ನನ್ನ ನಾಲಿಗೆ ಒಂದೇ ಆಸೆ ನಿಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಯ ಆಡುವ ಆಸೆ ನನ್ನ ನಾಲಿಗೆ ಒಂದೇ ಆಸೆ ನಿಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಯ ಆಡುವ ಆಸೆ ನನ್ನ ಬಾಳಿನ ಕೊನೆಯ ಆಸೆ ನಿಮಗಾಗಿ ಸಾಯುವ ಆಸೆ ನನ್ನ ಬಾಳಿನ ಕೊನೆಯ ಆಸೆ ನಿಮಗಾಗಿ ಸಾಯುವ ಆಸೆ ನಿಮಗಾಗಿ ಸಾಯುವ ಆಸೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ನಮನ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ನಮನ ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ ಬೇರೆ ಯಾವ ಆಸೆಯೂ ಇಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವ ಆಸೆ ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ ಬೇರೆ ಯಾವ ಆಸೆಯೂ ಇಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವ ಆಸೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ನಮನ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ನಮನ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ನಮನ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ नमन सगळी आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसया. आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर कितें पवित्र आत्मा आमकां कळीत करता उगडापे करता त्यो सर गरज जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां ताळमेन दवरूंक वेता. आनी हर एक गरज जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां ताळ दवरल्या नंतर वय आमी जेजूच्या उतरांक उल्याक ताज्या कुशेक कालतिमान घालून घाव्यांक गीत उलय उलय सोमिया आयकता तुजो साकर कळय म्हाका तूं चलय म्हाका तूं उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकर तुजो उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकर तुजो चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुझी खुशी पाडून तयार आसा. चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुझी खुशी पाडून तयार आसा. ह्या घडये कोणाक ताची खुशी पाळूंक वय आशा आसा उबे रावात. ताच्या उतरां मुखांत तो ताची खुशी तुका म्हाका आमकां कळीत करतना ह्या ताणें विंचून काडलेल्या सेवकां मुखांत ताची खुशी तुका म्हाका आमकां कळीत करता आसतना मोरये माये बरी ती खुशी कोणाक स्विकार करूंक जाय. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणून तुवें म्हाका दाखयल्या त्या वाटे प्रमाणे जावं दी म्हणून वय तुजी खुशी कितें तुवें म्हाका कळीत केली त्या खुशे प्रमाणे जावं म्हणून वय संपूर्ण तरेन त्या खुशेक कोण कालतिमान घालता तर उबे रावा. ह्या घडये ती खुशी वय जेजू ताच्या उतरां मुखांत तुका कळीत करूंक वेता.
ती कलतेपणान तू कुशी ती स्वीकार करताय तर आणि त्या कुशेक तू कल्तीमान घालताय तर खंडीत जावन वय तुझ्या मारिपात वय कितें योजन ताणें तयार केलां तें योजन तो संपूर्ण काय पावयतलो. सर्गींच्या आबो मोगळा बापा खालतेपणान ही सर भुरगीं तुज्या पांयां तळ उबीं आसा तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान. तुजी कुशी तूं तांकां कळीत कर बापा. तुज्या उतरां मुखान तूं तांकां कळीत कर तुजें योजन वय आमच्या हिता खातीर एक बरें योजन तुवें तयार केलां म्हण तुज्या प्रवाद्या मुखान तुवें आमकां सांगलां. कितें तें योजन आमच्या खातीर हर एकल्या खातीर तुवें तयार केलां तें तूं आमकां कळीत कर बापा. तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या ह्या मोगांत आसूंक ताच्या उजवाडान चलोवंक ताची कुशी पाळोवंक वय ताजें उतार कितें आमकां उगडापें करता ती सतां आनी ते गोठो ते मिस्तर आमी स्विकार करूंक आनी कितें तुका मानता तें जिवीत जियोंक वय बापा तुजो आदार नासतना आमी कितेंच करूंक शकना. देखून तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावून वय जी खुशी तूं आमकां कळीत करताय तुज्या उतरां मुखांतर तुज्या सेवकां मुखांतर ती खुशी आमी कळतेपणान स्विकार करून त्या कुशेक कल्तीमान घालन वय तुका महिमा जावचें बरी वय तुका महिमा हाडचें बरी जिवीत जिवंक जाय अशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळोवंक तयार आसा. सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळोवंक तयार आसा. सगळीं दायकन बसात. आतां कोण कुशी व्हरतात मरये बरी जेच्या पांयां तळा बसून ताका आयकूंक ताचें उतार वाचूंक ताचें उतार नियाळ करूंक त्या उतरा वरवीं आनी चड आनी चड वय ती सगळींची जानवाय आपणावंक कोण कुशी व्हरतात उबे रावत त्या गरजे खातीर आमी मागोवंक वेता वय आनी चड आनी चड ते उतरांची थान भूक आमचें तें आसूंक तें उतार वाचची ती सवय सदांच सकाळीं दनपार सांजेर म्हणून सोडोवंक आमचें थंय त्या उतरां वरवीं आनी चड आनी चड आमचें थंय भावट बरसपातीन विश्वास भक्त आनी वाडोवंक आनी चडोवंक त्या उतरां द्वारे आनी चड आनी चड त्या उतरांत आसलो संतोश आपणावंक त्या उतरां वरवीं तुजो म्हजो आमचो भावट वाडोवंक आनी चडोवंक कोण कुशी व्हरतात जेच्या पांयां तळा बसून वय येदोळ आमी बसून आयकल्लें फावना आनी चड वेळ आमी बसून आयकूंक जाय या देवाचें उतर वाचूंक जाय ताचो नियाळ करूंक जाय त्या देवाच्या उतरां मारिपात आनी चड आनी चड बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी वळखूंक जाय म्हूण कोण कुशी व्हरतात उबे रावात वय बापा तुजें उतार नासतना आमकां जिवंक शकना कित्याक उतरांत आसा जिवीत मनशाची कूड खंयच्या कसो उपकार ना वय जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान तूं उलयल्लींच उतरां आमकां आत्मीक जीव दितात म्हणून तुजें उतार सांगता बापा देखून तुज्या उतरां वरवीं येदोळ तुवें आमकां सवरून बेंडून नितळ केलाय मात न्ही ह्या संवसारांतल्यान तुवें आमकां विंगड केलाय आमचें तें कितें आसलें खोटेपण अशुद्धपण मेळ्ळें तुवें खाण उडयलाय वय बापा आनी चड फळ दिवच्या खातीर तुवें सवरलाय भेंडलाय आनी आज तुज्या एकवटान तुवें आमकां हाडलाय आज तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां जोड दिलाय त्याच तुज्या उतरां मुखांतर दोन दरीचें उतार वय तें खऱ्या आनी क्रियात्मक तें उतार आज आमकां संपूर्ण तरान तुजी वळख करून दिता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची वळख करून दिता मात्र न्ही त्या उतरां वरवींच आज हो एकवट तुज्या समें आनी तुज्या पुता जेजू समें पवित्र आत्म्या द्वारे आमी जोडला बापा देखून त्या उतरांत असले आनी चड आनी चड जानवाय जडूंक ती सता मिस्तर गोट आमकां कळीत जावचे खातीर ते उतार वाचचे ती उर्बा आमचे ते वाडे आनी सडे बापा आनी चड वेळ ते उतार वाचूंक या उतार दितल्या सेवकांक आयकूंक कोण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक महिमा दिवन उलयता तांकां आयकूंक वय तूं आमकां कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद दी बापा आनी चड आनी चड त्या उतरांची थान बूक आमचे ते वाडे आनी सडे बापा ते उतार आयकूंच्या खातीर हांगासर वय आनी चड आनी चड उर्बेन उमेदीन धांवून येवंक आनी वेळार येवंक आनी चड वेळ वय तुज्या पांया तळा बसून तुका आयकूंक जशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद मात न्ही कितें अडकळी आसा जाल्यार त्यो पयस कर कोणातून कितें वत्तड आसा जाल्यार तें खाण उडय आनी आमकां तुजे सशीची वाट तूं सलीस कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळोवंक तयार आसा.
सगळे म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा. सगळे मी बसया. सरस्प्रा देवान म्हळें इसायाक, हांव कोणाक धाडूं, म्हजे पासत कोण वचूंक तयार आसा म्हणून. आमच्या मुखार देवान आज ताजी वळख आमकां दिल्या. मात्र न्ही जायते अवकाश संदर्भ ताणें आमकां दिल्यात ताजी सेवा करूंक. देखून ह्याच जाग्यार वय जायत्यांक ताजे उतार स्विकार केल्ल्यांक, ताजो मोग केल्ल्यांक, वय ताचेर भावार्थ दवरून ताजे एकवटांत रावलेल्यांक ताणें विसरून काडलां. मात्र न्ही तांच्या प्रामाणीकपणा वरवीं, तांच्या वय कालत्यापणा वरवीं आज खंय खंयसर तांकां हाण पावयलां म्हणलें तुमकां हर एकल्याक कळीत आसा. देखून ह्या घडये देव खुशी व्हरता. हांगासर आनीक जायती सेवा करूंक अवकाश आसा म्हण देव तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिता. वय आनी तेच उतार परत तुज्या म्हज्या आमच्या खाणान घालता. हांव कोणाक धाडूं, म्हजे पासत वचूंक कोण तयार आसा म्हणून. वय म्हजे उतार परगट करूंक कोण तयार आसा, हांगा वाचूंक कोण तयार आसा, गायन करूंक कोण तयार आसा, एक सेवाक जावन कोण वय हांगासर सेवा दिवंक तयार आसा, ती विनाती करूंक विनवणेच्या मागण्याक वय येवंक कोण तयार आसा, मादने बायलें काम करूंक हांगा वस्तर वेळार हांगासर वय आदार दिवंक, सांगात दिवंक, इल्ली कुमक दिवंक कोण तयार आसा म्हणून आज हर एकल्याक हांगासर सवाल घालून विचारता. ताच्या सेवे खातीर कोणी तयार आसा जाल्यार खंयची ती सेवा तोच तुमकां दाखोवन दितालो. पूण ती सेवा करूंक कोणाक खुशी आसा ह्या घडये उबे रावात. वय ती उर्बा तुमच्या थंय आसा तर वय ह्या घडये उबे रावात. देवाचें उतर आयकून ती कितें वाट, कशें आमच्या जायत्या भावा भयणीक ती वाट ताणें दाखयल्या, आज तुमकांय तो वाट दाखयतलो. मात्र न्ही दाखयतलो, मात्र त्या खातीर तुमकां तो तयार करतलो. ताच्या उतरां मुखांतरच तो तुमकां तयार करतलो. वय बापा, वय तुज्या पवित्र आत्म्याद्वारे देणी विविध आसात, सेवाय विविध आसात. आनी त्या देण्या मुखांतर वय तुका महिमा दिवच्या खातीर, त्या सेवे मुखांतर जायत्यांक तुजो मोग आमी वांटून दिवच्या खातीर, तांच्या गरजांत पावच्या खातीर बापा ह्याच जाग्यार तुवें त्यो सेवा तुवें आमकां हांगासर फाव केल्याय. त्या सेवेंत कोणाक तूं उसूबारूंक खुशी व्हरताय बापा तुका कळीत आसा. वय आनी तूं खुशी व्हरताय तर खंयच्या सेवेंत कोणाक तुवें भरती करचें म्हणलें तुका कळीत आसा बापा. पूण ही कोण उबी रावल्यां ती भाव भयणी त्या सेवेंत वय भरती जावंक, वय तांच्या स्वंत कुशेन उदार म्हणून ती उबी रावल्यान बापा. देखून तांकां तूं खळीत कर, तुजी खुशी तूं तांकां खळीत कर, तांकां दाखोवन दी बापा. वय कितें ती मागतात, वय कशें आमच्या वय बाबा क्लिटासाक ताणें मागिल्लें तुवें दाखोवन दिलें, मातनें तें ताका फावो केलें. त्याच भाशेन ही भाव भयणी कोण उबे रावल्यान आनी कितें खुशी व्हरतात, कितें मागतात तें तूं तांकां दाखोवन दी बापा. आनी खंयसर कसली सेवा कर तांणी तुका महिमा हाडी जाय. ह्या हांगासल्या सेवेंत असल्या हर एकल्याक तांणी सांगात दिवन ह्या सेवेंत सगळ्यांनी सांगाता मेळोन वय वावरी जाय म्हणून तुजी खुशी आसा ती तांकां कळीत कर म्हणून बापा. ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल, धेन्यानी भर, कुरप्यान भर, जानव्यान भर, आनी त्याच पवित्र म्हणजे प्रेरणान तूंच तांकां दाखोवन दी बापा. खंयच्या सेवेंत तांणी वय बेगीनच भरती जावन आसता तोंडान मात्र उर्बेन उमेदीन वय उदार मनान ती सेवा करूंक जाय अशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो हात. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो हात. सगळे म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा. सगळे म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा. सगळीं दायकन बसात. आज जेजून म्हळें हांव तुमकां साखर म्हणून हांव तुमकां इश्ट म्हणटा म्हणालो. आनी इश्टाक जें कितें ताका कळीत आसा बापा विशयान तें सगळें तो इश्टाक कळीत करून की खुशी व्हरता. तें कोण जेजूचे इश्ट जावं खुशी व्हरतात. कशें अब्राम जालो सरस्प्रसू इश्ट भावार्था वरवीं, ताच्या प्रामाणीकपणा वरवीं. वय देवाक ताणें सगळ्या काळजां मना सक्त्यान आत्म्यान स्विकार केल्ल्या वरवीं कोण खरेंच जेजूचे इश्ट जावं खुशी व्हरतात तर उबे रावात. कित्याक तें भाग सगळ्यांक मेळना. कित्याक इश्टांक आपूण कोण कितें करता म्हणलें सगळें तो दाखोवंक ह्या सांगूंक खुशी व्हरता. देखून आज सोम्याचे इश्ट जावचें म्हळ्यार संपूर्ण तरान ताका विश्वास रावचें, प्रामाणीकपणान ताका आमी वय लागीं सरचें, ताजो खरो आमी मोग करचो. मात न्ही आमी कितें जावन आसा सगळें ताका उदारपणी उक्त्यान ताका कळोवचें, कळीत करचें. देखून त्या वरी आमी आनी ताका लक्षिले जाता, मोगाचे जाता, इश्ट जाता तर तो
कड आमकां कळीत करूंक कशी व्हरता वय बापा विशीं कळीत करूंक कशी व्हरता सर्गींच्या राजा विशयान कळीत करूंक कशी व्हरता कितें लिपोवन आसा वय दांपोवन आसा तेंय आमकां कळीत करूंक कशी व्हरता देखून कोण खऱ्या मनान जेचे इश्ट जावंक कशी व्हरतात तर ह्या घडये उबे रावात वय बापा ही भुरगीं आश येतात संवसाराक पयस दवरून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक लागीं सरूंक ताका लागशिल्ल्यान वळखूंक ताजो मोग करूंक मात्रणी ताका विश्वास रावूंक आनी चड आनी चड ताच्या उतरा प्रमाणे जिवंक ताजे उपादेश पाळूंक वय ती कुशी व्हरता देखून बाप्पा वय कसो अब्राम जालो तुजो इश्ट ताजे कडेन तूं मुखामुखी उलयलय म्हजे कडेन तूं मुखामुखी उलयलय वय बापा तुका लागीं आसल्यांक तुका वळखल्यांक तुका सत मानतल्यांक वय संपूर्ण तरान तुका विश्वास रावलेल्या कडेन तूं मुखामुखी उलयलो म्हूण तुजे उतार सांगता बापा तर ह्या घडयेंत आनी सर भुरगीं तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत रावंक खुशी व्हरतात ताज्या उजवाडांत चलोवंक ती खुशी व्हरतात ताज्या मोगाची वय इश्ट जावंक ती खुशी व्हरतात बापा देखून ह्या घडये तांकां तूं स्विकार कर बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांकां स्विकार कर वय आमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त तुजो जाल्ल्या वेळा आमी जाता तुजी म्हणून तुजे उतारस आमकां सांगता बापा देखून ह्या घडये तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसूंक ह्या घडयेंत तावन हर एक संगती आमी ताजे कडेन तावन शिकोवंक तूं आमकां वाटूक कर बापा न्ही मनशा कडेन विचारूंक न्ही मनशाची सलाह घेवंक न्ही मनशां कडेन वचून सांगूंक पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची सलाह घेवंक ताजे कडेन उलोवंक वय बापा ताजे सशीं बसून ताका आयकूंक आनी त्या वरी ताज्या मोगाची इश्ट जावन संपूर्ण तरान तो आमकां कितें कळीत करून खुशी व्हरता तें ताका आयकूंक आमकां जाय कृपा आनी आदर आनी आशिर्वाद दिवन बापा वय ह्या इश्टा गतीन कितें आमकां आड रावलां तर खंयचे पाताक आमकां आड रावलां आमचें उणें पळोवन कितें आमकां आड रावलां ह्या खंयचो खाळोक आमकां आड रावला खंयचे मेळ्ळें आमकां आड रावलां कितें आमच्या पातका वरी अशुद्धपण आमचें तें आड रावलां तर बापा तें खाड आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्रपणांत भगवंतपणांत आमकांय भागीदार करन ताजे खरें इश्ट जावन ताजे इश्टा गतींत आमी सदांच आसूंक जाय अशी कृपा आदर आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी तुळशी पाळूंक तयार आसा सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी तुळशी पाळूंक तयार आसा. सकयल बसात जेजून म्हळें तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां वय तुमी विंचून काडूंक ना ताणें तुमकां विंचून काडली जय म्हणून तुमकां भोगता तर वय देदोळ पर्यंत जावं बरें तुमच्या खुशेन तुमी आयल्यात वय तुमची खुशी करूंक तुमी आयल्यात तुमचे वाटदान तुमी आयल्यात तुमचें येवजन घेवन तुमी आयल्यात जावं बरें आज आमी आयकलें देवाचें उतार तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां तुमी येतेश्ट फळ दिवचे खातीर देखून हें गरजेचें ताणें तुका म्हाका आमकां विंचून काडिचें आनी विंचून काडलेल्या उपरांत वय ज्या उद्देशा खातीर येवजना खातीर ताणें आमकां विंचून काडलां तातूंत आमी फळ दीस जाय म्हूण ताणें आमकां विंचून काडलां म्हणटा देखून ह्या फळां येदोळ दिल्लें फळ पावना आनी येतेच फळ दिवंक कोण खुशी व्हरतात वय म्हज्या सोम्या खातीर हांवें आनीकी वेळ करचें आनीकी हांवें त्याग करीत जाय आनीकी हांवें चड आनी चड वेळ वय ताजें उतर आयकूंचें मात्र न्ही कसली सेवा करूंक आसा ती सेवा करीत ह्या पवित्र आत्म्याची ती फळां जें कितें आमच्या आस वय गमना काडल्यांत हांवें तें म्हजें तें उर्जीत करीत म्हणून कोण खुशी व्हरतात उबे रावात वय येतेश्ट फळ दिवंक हांव खुशी व्हरतां मोगा रुपार तें फळ दिवंक कशी व्हरतां संतोशा रुपार तें फळ दिवंक हांव कशी व्हरतां सोंसणिकाय रुपार हांव तें फळ दिवंक कशी व्हरतां दयाम्या काकुलते रुपार कालतेपणा रुपार सादेपणा रुपार स्वनियंत्रणा रुपार मात्र न्ही आज कितें आमी आयकलें ती पवित्र आत्म्याची सर फळां वय तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत उर्जीत जावच्या खातीर शांतीसो दूत जावन समाधानसो वय दूत जावन जिवच्या खातीर मात्र न्ही आनीक चड आनी चड ती फळां म्हजे थंय दिसल्या वरवीं हांवें खरोच पवित्र आत्म्यान भरलां म्हणून पवित्र आत्म्याच्या त्या उर्बेन आनी उमेदीन मात्र न्ही पवित्र आत्म्या सक्तीन आनी कृपेन वय तो म्हाका चलयता म्हणून हेरांक कळीत जावच्या खातीर वय बापा ही सर तुजीं भुरगीं उबीं आसात वय येतेच फळ दिवंक ती खुशी व्हरतात तुजें उतर स्विकार केल्यार मात्र आमी तें फळ दिवंक शकता वय तें वाटेर पडलां जाल्यार तें फळ दिवंक शकना ह्या कटपा सुवातेर पडलां तर तें फळ दिवंक शकना कांट्या जटकुटा मदें पडल्यार तें फळ दिवंक शकना पूण बऱ्या सुवातेर पडल्यार मात तें फळ दिता 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी म्हूण तुजें उतार सांगता बापा देखून ह्या फुडां जें उतार तीं आयकूंक येतात तें बऱ्या सुवातेर पडोन वय
यथेष्ट मापान फळ दिवच्या खातीर बापा वय ह्या सर्व तुझ्या भुरग्यांची मनां नितळ कर, काळजां पवित्र कर, तांचे जिवीत तूं नंदन कर, सफळ कर आनी तुजें उतार चीत दिवन आयकल्लें तें सत म्हूण मानून घेवंक तूं तांकां वाट उक्ती कर बापा. आनी तें उतार सत मानलेल्या वरें वय तें उतार मर्यादें कशें वय जिवीत जालें तुज्या पुता जिवीत तें संपूर्ण जेजू तें संपूर्ण तरान तें परिपूर्ण तरान जिवीत जालें तेन्ना आमी आयकल्लें उतार आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत वय संपूर्ण तरान तें यशस्वी जावन यथेश्ट फळ दिवच्या खातीर ह्या तुज्या भुरग्यांक तें उतार वय धैर्यान मात्र न्ही भावार्थान वर्षापाती विश्वासपणान स्वीकार करून त्या उतरांचेर तांचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी कितें तूं आशेताय ती फळां यथेश्ट मापान दिवंक जाय अशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद ह्या तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उलय उलय सौम्या तूं आयकता साकोर तुजो उलय उलय सौम्या तूं आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुझी खुशी पाडून तयार आसा सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुझी खुशी पाडून तयार आसा. सगळे आमी बसयान जेजून आज आमकां एक नवो उपादेश दिला. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हणून जावं पुरो मनशां सैंबार येदोळपर्यंत आमकां जाय जाल्ल्यासो मात्र आमी मोग केला. जावं पुरो आमकां लागीं आसल्यांक आमच्या इश्टांचो आमच्या सैऱ्यान देऱ्यांचो आमच्या कुटुंबादारांचो मात्र आमी मोग केला. पूण आज खरेंच जेजू बरी सगळ्या मनशां कोळाचो मोग करून कुशी व्हरतात तर उबे रावात. वय ती कृपा ताणें दिल्या शिवाय आमकां तें साध्य ना म्हणल्यार आमकां कळीत आसा. पूण ताणें एक उपादेश तुका म्हाका आमकां दिला. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हणून. देखून आज जावन जेजूचें काळीज तुजें म्हजें आमचें काळीज जावन ताजें मौन तुजें म्हजें आमचें मौन जावन दे. ताजें जिवीत तुजें म्हजें आमचें जिवीत जावन दे. ताजी वाट तुजी म्हजी आमची वाट जावन दे. ताजें चिंताप तुजें म्हजें आमचें चिंताप जावन दे. वय ताणें सर्वांचो सगळ्यांचो मोग केलो कित्याक तो मनशा कुळाचो सोमी सोडवंदा. तो संतोश शांती समाधान सगळ्या मनशा कुळाक वय जात भेद नासतना आज आमी आयकलें पक्षपात नासतना देखून ह्या फुडें तसो मोग आमी आपणायचे मात्र न्ही वय जेजू सारकें मौन आपणावन काळीज आपणावन तो मोग आमी जोडी जाय जेजू तावन आनी तो दाखय जाय आमी हेरांक निश्पक्ष जावन तो मोग दाखोवंक वय आज प्रत्येक तरान आमी मागया हर एकल्याक तो मोग दाखोवंक. वय ही म्हजी लागसली ही म्हाका मोगाची म्हण तशें चिंते नासतना वय हर एकल्या तें वय ओ म्हजो भाव ही म्हजी भयण आमी एक दैवीक खुटाम आमी देवाचीं भुरगीं म्हणलें तें चिंताप आमच्या मतीन दवरन सर्वांचो सगळ्यांचो मोग करूंक जाय अशी कृपा आमी मागोवंक येता. वय बापा वय तुवें आमकां रचलाय तुज्या सारक्याचो आनी सुरपाय असो हर एका मनशाक तुवें रचलाय त्या सारक्याचो आनी सुरपाय असो. ही जात कात आयल्या मनशांतावन वो धर्म आयला मनशांतावन वो मनोभाव आयला मनशांतावन हे सगळं वय ह्या संवसारांत विभाजन जालां पंगड जाल्यात वय हे मनशांतावन बापा. पूण तूं खुशी व्हरताय तुवें रचलेल्या हर एका मनशान तुका वळखा जाय मात्र न्ही तुजें सारकें स्वरूप तांणी जोडी जाय आनी सगळ्यां सवय मोगा माई पासान तांणी जियेस जाय म्हणून तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मुखांतर उपादेश तुवें आमकां दिल्या बापा. सर्वांचो वय मोग करच्या खातीर सर्वांच्या गरजांत पावच्या खातीर सर्वांक वय आमचो भाव भयण म्हणून आमी लेखच्या खातीर देखून ह्या सर तुज्या भुरग्यांचेर आमी सर्वांचे तुजो आशिर्वाद मागता बापा. वय तुज्या पुत्र जेजू सारकें मौन आमचें कर बापा. ताचे सारकें काळीज आमचें कर बापा. ताजें जिवीत आमचें कर बापा. आनी त्या वरवीं ह्या संवसारांत आमी ताजे खरें फाटलावदार म्हणून ताजे खरें शिस्त म्हणून कशें तो बरें करनच गेलो ह्या फुड्यान तेंच बरेंपण हेरांकी करूंक दाखोवंक जाय अशी कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. उलय उलय सौम्या तूं आयकता साकोर तुजो उलय उलय सौम्या तूं आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुझी खुशी पाडून तयार आसा सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुझी खुशी पाडून तयार आसा. सगळे आमी बसया जेतना जेजून जाकेवाक म्हणलें जाकेवा सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवंक जाय म्हणटाना सरा देवान आयलो व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत केलो.
पूर्ण लोक गुणगुणूंक लागलो. ह्याच भाशेन लोक तुझ्या भोंवतणी आसलो लोक कुटुंबांत ह्या शेजारा ह्या सैन्यदैऱ्यामध्ये इश्टामध्ये ह्या समाजात कोणी तुझे विरोध गुणगुणता. तर आज कोण जाकेवा बरी धैर्य घेवंक कुशी व्हरता सकला देवंक. आज कोण जाकेवा बरी धैर्य घेवंक कुशी व्हरता वेगळी वेगळी ते देवाचे उतर आयकल्या उपरांत त्या उतरा खालती मान घालून जेजूक स्वागत करूंक उबे रावा. वय कोणाक खंयच्या कसं भियेन आसतना देवाचे उतार जाकेवाक मेळ्ळ्या तक्षणा तांणी शिंतशीन पळोवंक ना. सरा देवून आयलो आनी व्हड संतोशान तांणी जेजूक स्वागत केलो. ह्याच भशेन या फुडां देवाचे उतार तुका मेळटा आसतना ते उतार स्विकार करून त्या उतराक खालती मान घालून कोणाकच वय भियेन आसतना वय कोणी तो जावं दिया संवसार कोणाकच भियेन आसतना वय मोगान जेजू स्वागत करून खुशी व्हरतात. तर ह्या घडये उबे रावात कित्याक तुमी ताका स्वागत करतना जेजू तुमच्या भितर येतलो, तुमच्या घरा येतलो, तुमच्या सांगात रावतलो. एका घडयेक न्ही एका दिसाक न्ही सदां काळ निमाण श्वास पर्यंत तुमच्या समेत आसतलो. देखून हे भाग सगळ्यांक मेळना संवसारी लोक आसूं न्ही संवसारांतच पूण तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय वय तो जेजू आसतना आतां जेजू सवय मरतना जेजू सवय मेल्या नंतर जेजू सवय सदां काळ ससनाच्या ससनाक ताच्या एकवटान ताच्या मोगान ताच्या उजवाडान ताच्या सांगात आमी आसतल्या. देखून ह्या घडये जाकेवान केल्लो तो त्याग साक्रिफायस वय आसतलो अर्द वांटो ताणें दुबळ्यांक वांटलो, कोणाक ताणें अन्याय केलो तांकां 4 वांट्यांनी फाटीन दिलें जेजूक आपणावच्या खातीर. जे कोण ह्या जेजूक आमचो कन्न घेवच्या खातीर खंयचेय संवसाराचें कितें आमकां हाड रावलां तर जाकेवा बरें तें आज खाण उडया. वय खंयची ती जावं दी जागो गी आस्त गी बदी गी पदवी गी अधिकार गी शिकाप गी जानवा गी इश्ट गी गिरेस्काय गी आनी कितें बिझनेस गी कितेंय तुमकां हाड आसा जाल्यार तें देगेक दवरा आनी पयलो स्थान मान जेजूक दिवंक कशें व्हरा. मात न्ही कोणाक अन्याय खरी नासतना जेजू सारकें मौन घेवन सगळ्यांक बरेंपण जोड दिवंक कशें व्हरा. आनी पळय आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्या आयले म्हणल्यार तेंच उतार ह्या घडयेंत हांव तुजें तें तुज्या जिवितांत तें जेजू परत तुज्या उगडासा काडटलो. देखून जेजू ह्या सर तुज्या भुरग्यांक वय जाकेव सरारान देवून आयिल्ल्या बरी वय व्हडा संतोशान तुका स्विकार केल्या बरी आज जेजू तुका आमी स्विकार करता. वय व्हडा मनान मोगान उक्त्या मनान वय खऱ्या काळजान भावार्थान भरवशान पाती विश्वासपणान समजून जनवयेन जाणा जावन जेजू तुका आमी स्वागत करता. वय पयलो स्थान मान तुका दिवंक आमी खुशी व्हरता. वय तुजे सांगाता रावंक आमी खुशी व्हरता. आनी तुवें आमच्या सांगात सदां काळ आसच्या खातीर कितें आमकां अडकळी आसात त्यो सगळ्यो खाण देगेक दवरूंक आमी खुशी व्हरता. म्हणजे जेजू देखून ह्या घडये आमचे तुजो आशिर्वाद मागता बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज धैर्यादी कर बळादी कर. मादनी तांकां तुज्या पुत्र जेजूच्या एकवटान तूं तांकां धर उजवाडान तांकां सलाशीं कर. कोणाकच खंयच्याकच भियेन आसतना ह्या फुडां जाकेवा बरी वय तुका स्वागत करूंक जाकेवा बरी संपूर्ण तरान तुज्या सांगातार रावून वय जियोंक आमी सकट खुशी व्हरता. देखून आमचे सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल सदांच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसूंक रावंक जियोंक जशी कृपा आदर आनी आशिर्वाद भोळ आनी भलायकी धैर्य आनी ती कृपा मागणी ती जानवाय दिवन तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तुका मानता तसलें जिवीत जियोंक तुजो आदर आनी आशिर्वाद कृपा आमी मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उलय उलय सुम्या तूं आयकता साखर तुजो हात. उलय उलय सुम्या तूं आयकता साखर तुजो हात. सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा. सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा. सगळीं बसात. तुमच्या जिवितांत तुमकां खंयची वाट धरची म्हूण कळना म्हणलें सवाल आसा तर कोणाकी ह्या खंयचे समस्या आसात त्या समस्यांतल्यान कशें भायर येवचें म्हणलें एक सवाल आसा. तर ह्या कोणी दुस्मान आसात त्या दुस्मानाची इज्जतान कशें सुटका जोडची म्हणलें एक सवाल आसा. तर ह्या खंयची पिडा आसा त्या पिड्यांतल्यान कशें हांवें गुण जावचें म्हणलें सवाल आसा. तर ह्या नान समजून आसा त्या नान समजून येताना हांवें कशें भायर येवचें म्हणलें तुका एक सवाल आसा. तर असली खंयची सवालां तुमकां आसात तुमच्या जिणेंत वय तुमच्या दोळ्या मुखार आसात ती सवालां आसात. तर ह्या घडये उबे रावात त्या सर सवालांक जाप जावन आसा. जेजू तो तुमकां वाट उक्ती करूंक येता. वय तुमच्या दुस्मानांक दुस्पाटोवंक येता. तुमचे न्हय तुमकां जसो खाडोक तो धांवणोवंक येता. मात न्हय वय कितें तुमकां तें आड रावलां वय कितें तुमचें योजन कितें म्हणलें सवाल तुमकां दोसता त्या सवालाक जाप दिवंक तो तयार आसा. वय जावं पुरो खंयची कितें मुखार कितें जावंक आसा म्हणल्यार तुमकां कळीत न्हय. हें सकट तुमकां तुमच्या मतींत आसा जाल्यार ह्या घडये उबे रावा. कित्याक संपूर्ण तरेन जेजूच्या हातांत पडा आनी पळया कशी वाट उक्ती जाता पळया कितलें हाळू जाता पळया. ह्या घडये तुमी केवल कशें आमी वय एका फ्लायटार बसल्यार तो पायलट आमकां व्हरता
व्हरता खंय जाय न्ही आमकां खंय वचूंक आसा थंयच तो व्हरता. त्याच भशेन वय आमी जेजूच्या हातांत पडल्यार वय जेजूक आमकां खंय व्हरूंक जाय थंयच तो आमकां व्हरता. त्या योजनान तो आमकां भरती करता. देखून तसलें कितेंय तुमच्या हाता मतींत आसा वय कितलीं सवालां वय आमी खंय चूक केली गे, ह्या हातान ह्या कामाक हात घालून हांवें चूक केली गे, ह्या इश्टाक सत मानून हांवें चूक केली गे, ताका पत्यान हांवें चूक केली गे, असलीं खंयचीं सवालां तुमकां आसा जाल्यार जावं पुरो तुमच्या जिवितांत वय कोणाच्या हातांत पडोन ह्या ताका पातयेवन हाका पातयेवन हांकां पातयेवन तांकां पातयेवन जावं पुरो तुज्या जिवितांत जायते कश्ट तुवेंच वय मागून घेतल्या तर ह्या घडयेंत हांव आयच्या दिसांत हांव ती सुटका तुका मेळाचे संपूर्ण तरान जेजू आदार तुका लाभचे. खरी वाट जिविताची वाट जैताची वाट वय जेजू तुका सांगात आसून दाखोवची ती वाट तुका उक्ती जायचे. त्या खातीर आतां आमी मागोंक वता वय जेजू तुवेंच म्हळाय हांव वाट सत आनी जिवीत ही जावं पुरो तुजीं भुरगीं तांच्याच चिंतपा वरवीं जाणव्या वरवीं जावं पुरो त्या योजनांत वय तुजे कडेन सलाह विचारी नासतना जावं पुरो तुज्या हातांत पडच्या बदलाक जावं पुरो संवसारी मनशांच्या हातांत पडोन आज कश्ट जातात जायतीं सवालां तांकां दोसतात. पूण जेजू तूं आसाय वय तुवेंच आमकां सांगलां वय तुका उलो मारतना तूं धांवून येताय म्हणून कश्ट आखांता वेळार तूं आमकां वय लागीं आसाय म्हणून आमकां निवारताय म्हणून सन्मान करताय म्हणून सांगलां जेजू. देखून ह्या सर तुज्या भुरग्यांक ह्या घडी कितें गरज आसा म्हणून तुका कळीत आसा. त्या सर कश्टांत हांव त्या सर अनवरांत हांव त्या रिणांत हांव त्या दुस्मानांत हांव त्या खाळोकांत हांव या त्या सोलवण्यात हांव या त्या निरासपणांत हांव या आनी कितें तांकां ह्या घडये दोस्ता म्हणलें तुका कळीत आसा सोम्या. त्या सर्वांत हांव तूं तांकां निवार सोम्या आनी तांकां हे पळय नवी वाट तुजी वाट तुज्या योजनांत भरती करची ती वाट तूं तांकां दाखोवन दी बापा. तुज्या हातांत ती पडोवन संपूर्ण तरान ह्या आपणा सुरक्षीत आसच्या खातीर कितें तांकां अडखळी आसात अडचणी आसात त्यो संपूर्ण तरान तांचे तावन पयस कर आनी ह्या घडये तावन आज तावन संपूर्ण तरान तूंच तांकां तुज्या खुशे प्रमाणे तुजी योजना प्रमाणे वय तुवें दाखयल्या वाटेंत चलोवंक जाय अशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं दाखय म्हणून फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकर तुजो हांव. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकर तुजो हांव. सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा. सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा. सगळे बसतात आनी माने कोणा खातीर तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात, खंयच्या इराद्या खातीर तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात. तुमचो कसगे इरादो गी या तुमच्या कुटुंबांतल्या कोणाय खातीर मागोवंक पिडेस्तां खातीर मागोवंक या आनी इश्टा खातीर गी कोणें तुमकां तांचे वय कितें गरज सांगल्या ताचे खातीर या तिचे खातीर कोणा खातीर तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात, खंयच्या गरजे खातीर तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात. दायकन उबे रावात वय ती गरज तुमी कालतेपणी मौनपणी जेजूक तुमी कळीत करात. वय तुमच्या मतींतली चिंतना ताका कळीत आसात, तुज्या काळजांतली भोगणाय ताका कळीत आसात. कितें तुमी खुशी व्हरतात म्हणून खंयच्या वय मनान तुमी विचारतात म्हणलें ताका कळीत आसा. देखून ह्या घडये तुमच्या कसकी इराद्या पासत जावं पुरो सबार इरादे तुमकां आसात. कुडीच्या बऱ्या भलायके पासत मतीच्या शांती समाधाना पासत काळजान संतोश उल्हास जोडच्या पासत कुटुंबांत एकवट मेळच्या पासत ह्या बऱ्यांतले बरें काम जावच्या पासत आसले रीण फारीक जावच्या पासत ह्या शेजाऱ्यां सांगात आनी कोण पळय कोणा कडेन ती दुस्मान काय आसा तांचे कडेन राजी जावन तांकां भोगसून बरो संबंद आसा करच्या पासत कितें तें आसा तें वय तुमचें तें तुमचो इरादो ह्या घडये जेजूच्या पांया तळा दवर आमी मागता. वय बापा ह्या सर भुरग्यांचे सर इरादे तांच्यो गरजो तुका कळीत आसा, तांचे मतींतले चिंतनां तुका कळीत आसात, तांच्या काळजांतली बोगनां तुका कळीत आसात. बापा वय तूं आमचो देव, तूं आमचो रचणार पोसणार जीवदातार सांबाळणार सोडवणदार बुजवणदार काकुलदार नितीदार सर पदवेदार देव. तूंच आमकां हर एकल्याक आदार तुजेर आसा आमकां भावडटानी बरोसो फातीन विश्वास खंय तावन येता आमकां आदार सरस प्रार्थना येता आदार म्हळ्यार आमी जाणाव. देखून ह्या सर भुरग्यांक कितें गरज आसा तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयच्या तळापर्यंत तांची भलायकी मागणी कोणा खातीर ती भलायकी मागून आसा, तांची शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकळत आदार आनी आशिर्वाद कोणा खातीर ती मागून आसात. तुजो सांगात कितें मागून आसात वय सक्कट तूं तांकां वय बापा तुज्या उदारपणान फावो कर आनी तुका विश्वास रावन तुजी सेवा करूंक जाय अशी कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकर तुजो हांव. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकर तुजो हांव. सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं
तुझी खुशी पाळून तयार आसा सलय म्हाका तू कळय म्हाका तू तुझी खुशी पाळून तयार आसा सगळे मी दिंबी घाल्या परत आम्ही आराधन करूया आणि गावया बापा पुता पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाक ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबात असल्या होर एकल्याचेर कोणाचं उगडास कान आम्ही मागले तांचेर सेवा दितल्या असर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव बहिण्यांचेर हांगासर येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या होर एकल्याचेर आपला आशीर्वाद घालो आमेन बसून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडुका सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची